प्रोजेक्ट पानशी आता आम्ही उद्घाटन करून येले आणि हांगा आम्ही करता. खरे म्हणजे हांवें भाऊक सांगले, भाऊच्या परमिशनान हांव एक 5 ते 7 मिनटां घेतलो म्हणून. कारण हांगा जे लोक जमलेले आसा हे लोक येणाऱ्या कालावधीन या गांवच्या उदरगतीची दिशा ठरवपी लोक हांगासर आसा. त्यामुळे 2022 जेन्ना भाऊ निवडून येलो तेन्नाच्यान आतापर्यंत कितें जालो त्याचो आढावो घेवपाचो हो म्हाका दिसता समय आसा. कारण आनी एक 3-4 म्हयन्यांनी इलेक्शन येवपाचें आसा. हांव सुरू करता. म्हाका खबर आसा की गेल्या 20-25 वर्सां ह्या पंचायतीन हांव काम करता आणि ह्या पंचायतीचो इतिहास हांगासरले सगळे म्हाका चडशे ज्ञात आसा. त्यामुळे हांव थोडोसो वेळ घेतलो पूण एक सविस्तर आढावो तुमच्या मुखार दवरता. हांव मार्गावाडी वयल्यान सुरू करता. 2017 आमी एक 3-4 बंधारे बांधले. 2017 ते 17ची कामां हांव हेच करिना घेत ना. 2017 एक 4-5 बंधारे बांधले. ते उदळशा म्हणटा ते एक बंधारो बांधलो. त्या बंधाऱ्याचो दुष्परिणाम कितें जालो की तेंचे ज्यो सायडीच्यो दडो आसल्यो त्यो दडो कोसळपाक लागल्यो आनी शेतकऱ्यांचे प्रचंड नुकसान जावपाक लागलें. 16 तो बंधारो जालो आनी तेंची थंयच्यान मागणी येवपाक लागली की आमकां दोनूय सायडीनी रिटेनिंग वॉल बांधून दिया अशें म्हणून. भरपूर प्रयत्न जाले. नंदू हांगासर विटनेस आसा. आवडे नंदू कितलेशे फावटी त्या हितून गेले पूण लास्ट अशें सिच्युएशन येलें की ती वॉल जायना. मागीर 2022 भाऊ येलो. भाऊच्या म्हऱ्यान गेले आमी आनी आमी म्हाका सांगपाक खूब खुशी भोगता 5 कोटीची वॉल बांदून आमी पूर्ण केली आसा. ही मुद्दाम ही वस्तुस्थिती सांगता. हांव बाबा खंयचे तरी पॉलिटिकल हेका प्लीज कर आनी तेका मतां मार म्हणून सांगना. वस्तुस्थिती सांगतलो हांव. मागीर तुमचें डिसिजन. दुसरो हांगासर एक रस्तो पास जालो खूब वर्सां पयलीं. अदुलशी म्हणून हांव 8-10 घरां आसा थंय. जवळ 47 लाखाचो 48 लाखाचो रस्तो. कितलेशे वर्सां पास जालो. टेंडर जालें कांय जावना. भाऊ येयलो. भाऊ म्हऱ्यान गेलो. भाऊ हांव आतां त्या वायटान पंच जाला. कितें करया तो रस्तो जायना. भाऊ कोणा कडेन ते फोमेस्टो कडेन कोणा कडेन उलोवन आमी ते रस्तो पूर्ण केलो. हांगा एक गांवडसा एक मोडके कलवट आसा. ते केन्नाय पडटले सकयल अशा प्रकारची स्थिती आसा. त्यामुळे त्याचे बी टेंडर जावन आतां येणारे पावस आसा म्हणून रावला. ते जवळ 60-70 लाखाचे टेंडर आसा. ते बी काम पूर्ण जातलें. उदळशे ब्रिज म्हाका याद जाता ह्या उदळशेचे प्रशांत बी सदांच सांगता ह्या पावसाक तो व्हांवून वयता शिरीष. तुम्ही जर काय करिना ह्या पावसाक व्हांवून वयता. अशा प्रकारे आमकां दर वेळा पंचायतीच्या ग्रामसभेकडे हेका हे जालें. आयज जवळ 3.5-4 कोटीचें काम चालू आसा आणि येणाऱ्या कालावधीन हो पूल व्हांवून वयचो ना याची जबाबदारी आमच्या गणेश गांवकारांनी घेतलेली आसा. त्याच्या फुडें वयता उदळशा विठ्ठल रखुमाई मंदिर. खरें म्हणजे म्हाका याद जाता 2007च्यान आमी तें मंदिर बांदता. हांगासर प्रशांत बी आसतलो. 2017 लागता पूण धीर येयना. मंदिर मोडटलो कशें उबें जावपाक जायना तें. मंदिर मोडटलो कशें. 2022 जेन्ना भाऊ कडेन आमी गेले भाऊ म्हणले करुया कितें तरी. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या म्हणजे कशें काम दाखोवप आसता पळय कशें काम करून दिवपाचें आसा. ती तळाशी आसलेलो मनीस जर खुर्चेर बसलो जाल्यार कितें जावपाक शकता हेचें आदर्श उदाहरण विठ्ठल मंदिर. तेणें फुडलो जो सभागृह आसा तो आपल्या एमएलए फंडांतल्यान दिलो. भायले सुशोभीकरण आसा. आनी एक गोष्ट सांगता भाऊ जीटीडीसीचो चेअरमॅन जालो. त्या जीटीडीसीच्या चेअरमॅन पदाचो फायदो कसो घेवप आणि त्याचे पुरेपूर युटिलायज कशें करप हें तेणी सगळ्या मतदारसंघात दाखोवन दिल्लें आसा. जवळ 27 का 28 निवडणुका. त्यामुळे एक मनीस योग्य मनीस एका खुर्चेर बसलो जाल्यार कितें जावपाक शकता हेचें आदर्श उदाहरण गणेश गांवकार आसा. हो हे जे मंदिर आसा हे मंदिर आरडीएतल्यान हॉल घेतलो. हॉल खूब आसलो थंय पूण हॉलाची परिस्थिती त्या जिर्णोत विचित्र परिस्थिती जाली. तितल्यान घेतलो. ते सादारण 35 लाखाचें काम आसा. ब्युटिफिकेशन घेतलें थंय जीटीडीसींतल्यान गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंटाच्यान. ते जवळ 60 लाखाचें काम आसा. अशा प्रकारे ते निवळ सुसज्ज अशें मंदिर आहेत ते उबें आसा. कोणी वचून पळोवचें. कुमारवाडा हाचो एक मोठो इतिहास आसा. हांवें तुमकां मुद्दाम सांगलें
की हांव एक 5-7 मिनटां घेतलो म्हणून आनी घेवपाची गरज आसा आनी तुमकां सगळ्यांक करपाची गरज आसा. कुमारवाड्यार आरडीएन आमी थंय एक गणपतीचें मंदिर आसा सकयल थंय हांव हॉल बांदलो केन्ना सांग 15 काय 16 भाऊ आसतना आरडीएंतल्यान हॉल. त्याच्या नंतर थंय कांयच जावना. भाऊ थंयसरले कमिटी वचून मेळ्ळी जीटीडीसी चेअरमॅन जाल्या बरोबर उरलेले सगळे देवूळ आपण कंप्लीट करता म्हणून थंयसरले देवूळ आसा ते 70 ते 80 लाख खर्च करून थंयसरले देवूळ पूर्णत्वाक वयपाचें काम सुरू आसा. येणाऱ्या काही 2 म्हयन्याच्या कालावधीत थंय स्थापनालो मोठो कार्यक्रम जातलो. काल भाऊन ते सुद्धा केला. त्याच्यानंतर आग्रोज म्हणटा थंय एक सातेरीचें मंदिर आसा आनी थंय आमी खंय कार्यक्रमाक गेले की एक मागणी आसताली की त्या मंदिराक लागून एक खूब खोल भिंत आसा. खोल अशी दरी आसा आनी ती भिंत जर कोसळ्ळी जाल्यार तेंची स्टेज घेवन वयपाची अशी सिच्युएशन आसली. त्यामुळे ती भिंत बांदप ही खूब वर्सांची मागणी आसली. पूण येणाऱ्या कालावधीत ती भिंत बांदपाचें काम सुरू आसा आनी त्या मंदिराचें काम सुरू आसा. त्या टेम्पलाचें 70 लाख खर्च करून सुशोभीकरण करपाचें काम सुरू आसा. देवूळ म्हण हांगा गंगाराम आसा, गोविंद सावंत आसा. थंयसरल्या देवळाचें काम जवळ जवळ 90-80-90 लाखाचें सुरू आसा. त्याच्या नंतर आनी एक विशय म्हाका याद जाता मदलावाडा ब्रिज म्हणून एक आसा. 2002 हांव पयलो सरपंच जाल्लो तेन्ना माधवराव देसाय थंय ब्रिज जावचो म्हणून उपोशणाक बसलो एका दिसाच्या. म्हाका याद आसा 2002 आनी आज 2026 तोय ब्रिज करपाक भाऊकूच निवडून हाडचो पडलो आमकां. नाल्यार कितलेशे येयले गेले पूण तो ब्रिज जावना. ही वस्तुस्थिती आहा. हांव कितें भाऊ प्लीज करपाक किंवा भाऊचो हांव समर्थक म्हणून उलयना. सत्य परिस्थिती आसा. जालो तो जालो तेच्या कारकिर्दीन ताणें करून घेतलो. कसो करून घेतलो तो तेच्या भाशणांत सांगतलो. धारगे जवळ धारगे तें मंदिर आसा तेचे जवळ जवळ 40 लाखाचें सुशोभीकरण आसा. मदलावाडा 40 लाखाचें. वायडनींग ऑफ तांबडे सुद्धा रोड थंय अशी परिस्थिती आसली की दुसरी गाडी ते सकयल पडपाची. ती जवळ जवळ 2 फेसांक आनीकूय 2 फेस येवपाचे आसा. ते वायडनींग करपाचें जें काम आसा जवळ जवळ 1,20 लाखाचें ते बी हातान घेवन पूर्णत्वाक व्हरपाची कापासता ही थंय भरपूर अडचणी आसल्यो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हातूंत लावपाक दिनासले पूण भाऊन कशा प्रकारे तें काम केलें तें तुमकां सांगता. ब्युटिफिकेशन ऑफ पानशी टेंपल आतां जें आमी म्हटलें मोळेम क्रिमिटोरियम हो एक मोठो विशय आसा. थंय एक वयपाक रस्तो ना पूण आमी म्हाका सांगपाक खूब वायट दिसता की तो रस्तो सगळो 89 लॅक्साचो आमी पास करून घेतलो पूण काही लँड ओनरांनी ताका मातशें ऑब्जेक्शन हाडला. तरी आमी तांकां परत पांया पडटले आनी तो जाता जाल्यार चवथ आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतले. अशा प्रकारे वेगवेगळ्या हितूंतल्यान जी कामां सुरू आसात जवळ जवळ 100 कोटीची कामां सांपड्ड्यात. 100 वयर हांव टोटल व्हरना 100 वयर कोटीची कामां सांपड्ड्यात. पूर्णत्वाक येवपाची आसा किंवा 3 पायपलायन आसा. हो सगळ्याचो आढावो कित्याक घेता की आमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय कितें चल्लां राजकीय दृश्ट्या. आमी जेका मत मारलें तो करता कितें हे खूब जाणांक प्रश्न पडटात. कोण तरी कितें तरी सांगता आनी तो मागीर बलतत कडेन भरकटत वयता. तशें जावचें न्हू म्हणून हें सांगपाचें कारण. सादारण तोय बी विशय हांव घेवपाक सोदता. आमची जी पंचायत बॉडी हांगासर बसलेली आसा सगळे 7य पंच आमी काम करपाच्या तयारीन आसा. काम करप कितें तरी काम करप आनी त्यामुळे पंचायतीचे जे हे आसा प्रगती पुस्तक हे बी तुमच्या मुखार दवरपाची गरज आसा. पंचायतीन आमी जवळ जवळ 15 फायनान्सान जवळ जवळ 3-4 लाखाची कामां केल्ली आसा. आता जीआयए म्हणून आमकां एक ग्रँट येता. जीआयए ग्रँट इन एड म्हणून येता गरीब पंचायती. ती जवळ जवळ आमची 11 कामां येणाऱ्या कालावधीन सुरू करपाची आसा. ती ग्रँट पास करपाचें जें काम आसा ही ग्रँट हाडप सोपी ना. भरपूर कठीण आसा. ती ग्रँट पास करपाची 1 कोटीची कामां 11 कामां ह्या दिसांनी आमी वर्क ऑर्डर दिवन तेजे भूमिपूजन करतले की 11 कामां ह्या दिसांनी पास करपाचें जें काम आसा तें पावून गेलें. म्हाका खबर आसा आमी पयल्या मिटिंगेक 11 ठराव घेतले. पयल्या मिटिंगेक आनी ठराव घेवन फायली करून धाडल्यो. त्यो कामाचे पयशे आमकां कशेच मेळत नासले आनी म्हाका सगळे जाण सांगताले शिरीश ते तुका मेळना रे ते तुका मेळचे ना रे ते खूब सेटींग आसा ते हे आसा ते आसा. हांवें भाऊचे कानार घातले भाऊ अशें आसा तुजे फायली खंय आसा. हांवें डायरेक्टरा कडेन आसा. एक दिसा म्हाका फोन केला की तुजी फायलीची ऑर्डर घेवन चला म्हणून. अशा प्रकारे काम करपाची जी आसा. आनी एक मागणी आसली खूब
पयलीं पासून हे जे रस्ते आसा त्या रस्त्यान सगळ्यांक स्ट्रीट लायट जाय म्हणून खूब पयलीं पासून मागणी, खास करून 500 ते 7 थंय गोव्या रेड्याचो वावर आसता म्हणून थंय एक स्ट्रीट लायट आशिल्ली. आमी पयल्याच मिटिंगेक हो ठराव घेवन भाऊच्या नदरेन हाडून दिलो आनी भाऊन जवळ 65 ते 66 कोटीचो एस्टिमेट पावन आयज थंय स्ट्रीट लायटीचें काम जोरात चालू आसा. काही अंशी हे बी जाल्ले आसा. आता अशें सगळे हे कामाचो आढावो हांवें तुमच्या मुखार दवरला. आता प्रश्न असो जाता की हो आढावो तुमकां कित्याक दवरलो की आमकां सगळ्यांक जज करपाक जाय. येणाऱ्या कालावधींत आमी कितें करपाक जाय हें जज करपाक जाय. थोडोसो ह्या वार्डांतले लोक चड आसा म्हणून हांव मातसो म्हाज्या वार्डांतले काही विशय आसा ते हांव सांगता. सगळ्यांत पयलीं हांवें म्हाज्या हातीन हांवें दिल्लो तो जाहीरनामो आसा. ह्या जाहीरनाम्यातले 90% काम पूर्ण जाल्लें आसा. 10% उरला ते येणाऱ्या कालावधीन हांव पूर्ण करतलों. दुसरे रस्तो आतां जाणून सांगलो, दुसरे रस्तो भाऊच्या आशिर्वादान तो जालो. स्मशान भुमीचेर जाणारा विशय तो तुमकां सांगलो हांवें कित्या खातीर हाडपाचो. काउर्सा येथे स्मशान भूमी ही जी स्मशान भूमी आसा अंडर पायपलायन आसा. खंयच्याय टायमार ह्या स्मशान भूमीचे टेंडर फ्लोट जावपाची शक्यता आसा. भाऊ कडल्यान प्रायोरिटी लेटर घेवन RDA डिपार्टमेंटान तेचें काम चालू आसा. मदल्या कामात ते SRA आणि हितून त्यांचो स्टाफ डिप्लॉय केला तर ह्या कामाक मातशें उशीर जालो आसा पूण हे काम जातलें. पुनरुत्थान समितीच्या मार्फत ह्या देवळाचें काम पूर्ण करप अशें एक हांवें म्हटलेलें. देवळाचे कमिटीनी गांवकारांच्या ते आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे दुधान साखर म्हणटा तशें देवळाचेंय काम जालें आनी हे सुशोभीकरणूय जालें. त्यामुळे एक दुधान साखर दुग्ध संहिता आसा. आमदार गणेश गांवकर यांच्या मार्गदर्शनाखाली आमची जी पंचायत आसा ही बऱ्या प्रकारे काम करता. मदींच एक मोठो विशय जालो की तोय बी हांव थोडोसो स्पश्टीकरण करता की कोण तरी एक सेक्रेटरी येयलो आनी ताणें कितें तरी अपराध पळयली. हांगा बसलेल्या पंचांनी पयशे खाल्ले म्हणून कोण तरी येवन भाड्याचो ट्रट्टू थंय बोवाळ घालपाक लागलो. हांव तुमकां ह्या देवा फुडें सांगता हे सगळे जे पंच आसा हांगा बसलेले आसा प्रामाणीक पंच आसा. एकटोय मनीस अशें म्हणना की म्हाका कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून. म्हाजें काम जावंक जाय म्हणून ते मिटिंगेक झगडटा. म्हाजें काम जावंक जाय म्हणून मिटिंगेक झगडटा. पयशे जाय म्हणून कोण झगडना. अशा प्रकारे ही पंचायत एक निश्ठेन आणि हे काम करता. भाऊच्या मार्गदर्शनाखाली हांव सरते शेवटी इतलेंच म्हणटा की तुमच्या फुडें सगळो आलेख दवरला हांवें. जी कामां जाल्या जी उरल्या ती बी जातली. तेतून कांयच म्हाका दुबाव ना. पूण हो आलेख जो आसा तुमी लक्षात घेवन तुमच्या येणाऱ्या कालावधीन तुमची कितें जबाबदारी आसा तुमी वळखचें. म्हाका मुजरत आयोजकांनी हांगासर 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.